हॅलो फ्रेंड्स, शंकर बोळजी आमच्या गोंया खातीर भारतीय जनता पार्टीचो प्रेसिडेंट बाब दामू नायक हेणी त्या दिसा सांगलें की गोंयकारांक जर सपोज प्रोजेक्ट्स नाका जाल्यार ते आमी फुडें व्हरचे ना म्हणून. आनी तेच्या स्टेटमेंटा उपरांत मागीर कांयच एक्शन जावंक ना. मिराबाग हांगासर जे लोक बंदारा नाका म्हणून प्रोटेस्टाक बसल्यात तेंचे कडेन सरकारान वचून मेळपाची गरज आसलेली, तेंच्या आमदारान मेळपाची गरज आसलेली, सीएमान तांकां मेळपाची गरज आसलेली, WRD मिनिस्टरान तांकां मेळपाची गरज आसलेली, पूण तेंचे कडेन कोणूच वचोंक ना. दॅट मिन्स हे पोके फार. दॅट मिन्स आयज तुमी आमच्या दोळ्यांक उदीक लायता ही खोटी कमिटमेंटां दिवन. भाऊ गणेश गांवकर भाऊ, तुका सगळो लोक भाऊ म्हणून वळखता आनी तुका मान आसा, रेस्पेद आसा, आनी मान आसा, रेस्पेद आसा म्हणून तुका सावड्डेकारांनी निवडून हाडलो आनी तूं एक वेल एज्युकेटेड मनीस, कळ्ळें तुका. पूण तूं आयज असो कित्याक वागता तें आमकां कळना. तूं तुज्या लोकां बरोबर रावपाक जाय आसलो, न की तुज्या पार्टी बरोबर. आयज तुजी जी पार्टी डिसिजनां घेता न्हू कितें, ती सगळीं फेल्ड डिसिजनां. आनी आयज BJPचे जे सरकारान मिनिस्टर आहात न्हू, ते सगळे मिनिस्टर फेल ठरलेले आसा. तो WRD मिनिस्टर जावं, तो TCP मिनिस्टर जावं, तो फॉरेस्ट मिनिस्टर जावं, तो होम मिनिस्टर जावं, तो एड्युकेशन मिनिस्टर जावं, सगळ्या स्तराचेर हे मिनिस्टर सगळे फेल जाल्लेले आसा. सो आयज म्हाज्या हिसपान जाल्यार काळाची गरज आसा की आमी फुडल्या फावटी 27 विचार करपाक जाय की हे जे आयज BJPचे सरकार आहा हेंच्यांनी कितें कारनामे केले आनी कितें दिवे लायले ते आमी विचार करपाची गरज आसा. भाऊ, तूं खरोच बरो मनीस म्हणून तुका सावड्डेकरांनी निवडून हाडलेलो, पूण तूं आयज तांकां दुख्खाच्या झरीन कित्याक रडयता न्हू तो म्हाका खबर ना. आतां हो बंदारा पळय, तूं विचार कर रे, त्या लोकांक वचून मेळ न्हू, ते लोकांचे अंडरस्टँड कर प्रॉब्लम. आमकां खबर आहा हे बंदारा कित्याक येतात ते. हे मायग्रंट बिल्डर लॉबीचे कारनामे आनी हे स्टील प्लांटांचे कारनामे. तांकां उदीक जाय, उदीक शॉर्ट आहा. भाऊ, तुकाय खबर आहा, आमकांय खबर आसा, WRDकूय खबर आसा. म्हाकाय एक सांग, सिंपल क्वेश्चन विचारता. आतां साळावली जो डॅम आसा न्हू, सांगे कितें रे, ते डॅमाचे आनी हे बंदाराचे डिस्टन्स कितलें आहा हो प्रश्न तुका कोणी विचारला आसतलोच, कित्याक हांवूय विचारता. बंदारा आनी सावळावली डॅमाचे डिस्टन्स कितलें आहा? 8 ते 10 किलोमिटर. इतले डिस्टन्साचेर तुका हो बंदारो कित्याक जावो पडलो जेन्ना येदो मोठो डॅम आहा थंयसर? म्हटल्यार खंय ना खंय तरी भायलो कोण तरी बिझनसमॅन येता आनी व्हडलो कसलो तरी प्रोजेक्ट हाडटा म्हणून हें उदीक जाय. आयज न्हंयतलें सायें उदीक तुमी चोरपाक सोदता, हे सरकार न्हंयतलें सायें उदीक चोरूंक सोदता. कितें आयज गोंयकारांक आमकां उदीक कमी पडटा कित्याक TCPन ज्या पद्दतीन मेगा प्रोजेक्ट्सांक परमिशनां दिल्यात न्हू, गोंयचें घट्टण आनी निसाणटण निश्चित आहा सारकें. कित्याक उदीक ना जाल्यार कांयच उरचें ना. उदका खातीर फुडें एकामेकाची लोक तकली फोडटलो. आतांच लोकांक उदीक 1 वर सुद्दां येना सारकें. ही परिस्थिती ह्या सरकाराची. एका वाटेन लायटीची बिलां वाडोवन सोडल्या, एका वाटेन उदकाची बिलां वाडोवन सोडल्या. म्हटल्यार हे सरकार सामान्य मनशाक कशेंच जगोंक दिना, कळ्ळें तुका. आनी आयज तुमी आंदोलनां करूंक प्रवृत्त करतात, जागेकारांक सांगणी गाराणी घालपाक प्रवृत्त करतात. कितें रे, इतले निर्दय जाल्यात तुमी? इतले निर्दय जाल्यात? भाऊ, म्हाका तुजे कडल्यान ही अपेक्षा नासलेली. गणेश गांवकर भाऊ, तूं एक वेल एज्युकेटेड मनीस, लोकां बरोबर राव, न की तुज्या पार्टी बरोबर. तुज्या पार्टीन आयज गोंयचें घट्टण निसाणटण करून सोडलेलें आहा सारकें. ही पार्टी जी आहा न्हू, ही आयज आमकां गोंयकारांक काबार करपाक उठलेली आसा. तुमी कितेंय म्हणा, म्हाका गाळी सुद्दां मारले उपकारता. अरे, एक येदेशे प्रॉब्लम जे लोकांक नाका न्हू, गांवच्या लोकांनी तुमकां प्रॉब्लम कितें ते सांगले, कॉन्सिक्वन्सीस सांगले, तरी तुमी आयकना आनी इतले निर्दयपणान वागता. कसले मंत्री आनी कसले आमदार आनी कसले राजकारणी तर तुमी एजंट जाले मरे तशे जाल्यार सगळे. आयज सगळे जे पॉलिटिशियन आहात न्हू, तुमी सगळ्यांक म्हणटा, एकट्याक न्हू, सगळे तुमी पॉलिटिशियन एजंट जाले मरे. तुमी एजंट कोणाचे जाले? बिल्डर लॉबी, कसिनो लॉबी, कोल लॉबी, हॉटेल लॉबी, मायग्रंट बिल्डर लॉबी, ह्या 5 लॉबींचे एजंट जाले. आनी आयज हे 5 लॉबी जे आहा ते गोंयान पोर्तुगीज राजवट परत हाडूंक सोदता आनी गोंयकारांक गुलाम करपाक सोदता. गणेश गांवकर भाऊ, तुज्या हातीन आसा आनी तुज्या हातीन आसा हो प्रोजेक्ट कॅन्सल करप. कितें सो गांवच्या लोकां वांगडा राव गणेश भाऊ, कळ्ळें तुका. हेच लोकांनी तुका त्या पदाचेर बसयला, तुका मान आनी सन्मान दिला. तो एक देख दवर आनी तो प्रोजेक्ट कॅन्सल कर. देव बरें करूं.